आरजीपीचो मुखेली मनोज परबान उत्तरे खातीर तर रुबट परेरान दक्षिण गोंया खातीर आयज आपले उमेदवारी अर्ज भरले। गोंयांत येवपी मेगा प्रोजेक्ट भायर धाडपाक जाय, म्हादय परत हाडपाक जाय, गोंयच्या भुरग्यांक रोजगार हक्क दिवपाक जाय अशें सांगतनाच गोंयकारांचो आवाज पार्लमेंटात पावोवपाक जाय अशें मनोज परबान सांगलें। भाजप आनी मोगोचे युतीचो लोकसभा प्रचार पळोवपाक मेळटा, जाल्यार भाजपाक हारोवपाक दुसरे वटेन इंडिया अलायन्साचे पांख्या तळा काँग्रेस, राष्ट्रवादी काँग्रेस, आम आदमी पार्टी, गोवा फॉरवर्ड, शिवसेना असे विविध पक्ष एकठांय प्रचार करतात। आरजीपीन एकला चलो रेची भूमिका घेतल्या। मनोज परब आसूं वा आरजीपीचो आमदार विरेश बोरकारा मदीं आत्मविश्वास ठसठसून भरला। अजेंडा आमचो सिंपल आसा, गोंयकारांचो आवाज हो पार्लिमेंटान पावपाक जाय, आमची म्हादय आमकां परती हाडपाक जाय, आमचे एम्प्लॉयमेंट रायट्स आमच्या भुरग्यांक आमकां दिवपाक जाय आनी गोंयांत जे व्हडले मेगा प्रोजेक्ट्स येतात, कोलप येता, हे गोंयच्यान भायर दवरपाक जाय आनी गोंयकारांचो आवाज म्हणून आमकां पार्लिमेंटान वचोन गोंयकारांचे जे समस्या आसा, इश्यूज आसा जे अजून मेरेन कोणें मांडूंक ना ते फियरलेसली आमकां पार्लिमेंटान मांडपाक जाय। आमच्या गोंयकारांचो आवाज म्हणून आमकां थंय उलोवपाक जाय आनी गोंयकारांचो आशिर्वाद घेवन पार्लिमेंटान वचोन आमच्या गोंयकारांक एक न्याय दिवपाक जाय, जस्टीस दिवपाक जाय। आसा नॅशनल पार्टीक लोक विटलेले आसा, नॅशनल पार्टीच्या राजकारणाक विटलेले आसा आनी सगळ्यात इम्पॉर्टंट जी म्हादय जेचेर लोक जगता, जेचेर लोक जगत आसा, ती म्हादयचेर जेन्ना हांगा हे पॉलिटिक्स करता, राजकारण करता आनी नॅशनल लेवलाचेर म्हादय कर्नाटकाक दिवपाक सोदता आनी गोंयान हे लोक म्हादयक लागून आपूण झगडटा म्हणून दाखयता पळय, हेचो धडो ह्या फावटी लोक 100% तांकां शिकयतले। गोल कोण मारतले? गोल आरजी मारतली, शुअर। नॉमिनेशन भरले आसा देवाच्या आशिर्वादान आनी सगळे जे राखणदार गोंयचे जितले देव आसा तेंचे आमी पयलो आशिर्वाद घेतलो आनी आयज जसो आमचो मनोज परब जो नॉर्थ गोंयचो आमचो आरजीपीचो उमेदवार आसा, जो गांवागांवान भोंवलो, गांवागांवांनी पावलो, लोकांचो विशय घेवन आनी गोंयकारांचो विशय घेवन झुजलोलो असो आमचो उमेदवार आसा आनी ह्या उमेदवारान आयज आमची नॉमिनेशन फायल केल्लें आसा। आमकां खूब बरें दिसता कित्याक आमी जेन्ना गांवांनी भोंवता तेन्ना एक बरो रिस्पॉन्स जो आमकां मेळटा, म्हटल्यार एक डिफरंट पद्दतीन, म्हटल्यार जे गेले ते इलेक्शनाक वचून मेळना तेच्याकून चड जो आमकां रिस्पॉन्स आतां मेळटा आनी ही पळोवन म्हाका दिसता निश्चितपणे आमचो मनोज परब जो आसा तो ह्या निवडणुकीक निश्चितपणे निवडून येतलो आनी पार्लिमेंटान जो आवाज गोंयकारांचो आयज पावना, आवाज थंड पडलेलो आसा, तो हे सुशेगाद न्हिदलेले आसा, वयता थंय सुशेगाद बसून रावता आनी कांयच म्हटल्यार जे विशय जे गोंयकारांक लागता ते विशय कोणूच घेयना। सो हेका लागून आमचो मनोज परबाक खंय ना खंय आमकां पार्लिमेंटान पावोवपाक जाय। हांव सगळे गोंयकारां कडेन मागता की सगळे एकवटान फुडें येवया आनी आमचो मनोज परबाक निवडून हाडया। रुबट परेरान दक्षिण गोंयचे लोकसभा वेंचणुके खातीर आयज आपलो उमेदवारी अर्ज भरलो। पळयात त्या वेळा वयले खीण। एमपीन कितें केलां? एमपीन फकत पार्लमेंटान गेले आनी दोनूय कदेलां तापयलें गोंयची चेरां आनी कांयच ना। कितले मुद्दे आसलेले, जावं ते म्हादयचे, आज म्हादय कोण केली काबार केली, म्हादयचे विचार आनी म्हादय काबार करपाक विचार कोण आमचे आरजी हात येयले आहा आनी आरजी आयज गोंय काबार जाता म्हणून गेले आहात गोंय राखपाक, म्हादय राखपाक जाय। म्हादय आमकां कितली गरजेची ती हांवें सांगपाना, दर एक गोंयकाराक खबर आहा। ते कारणाक लागून आमी लोकांक अवेरनस दिवपाक जाय म्हणून आमी म्हादयचे आमी अवेरनस आमचो ते रॅली काडलेली ती हाडायली, कित्याक तांकां बीजेपीक आनी काँग्रेसीक नाका, आमकां हाडायली बंद उडयली। एकूच दिसाक पयल्या दिसाक कोल आहा आमचो, कोल रिवोल्ट केलो आमी, पत्रादे भितर लोले आमी चल्ल्यात। कोण चल्ले? हेंच्यान कितें केलां? बीजेपीन आनी काँग्रेसीन केलां? बीजेपीन कांय केलें ना। बीजेपीक जाय कोल हाडलेलो, अरे कोल हाड जाल्यार आमी गोंयकार काबार। सो हेजे आड आमी झगडपाक जाय, आमकां नाका म्हणून हो आवाज आयज मेरेन पार्लमेंटान पावना, हो आवाज आमी काडटले, म्हादयीचो आवाज आमी काडटले। आमचे जो रायट आमचो जो आमचो सेंट्रलाचे जॉब आहाय ते कोणा गोंयकारांक रायट ना। गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिग्स, संदीप तुयेंकार आनी सानिका नागवेकर।